काय दे रहा माननीय सभापती, Postpone start question, Sri Alton D'Costa. To the attention of the House, Speaker sir. मणिपुरार 4 तारखेर इंसिडेंट जाल्ले, एक बायलेक fully without undressed हें केल्लें. कोण उलयलें ना Speaker sir. Prime Minister spoke yesterday, Speaker sir. I think Chief Minister should also speak on this, Speaker sir, because this has happened not only for the tribal over there, but I think this is happening all over now, and nobody is speaking, Speaker sir. I think we need to speak out. I think Chief Minister needs to speak on this, Speaker sir. बसून हांव सांगता बस बसून घे सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर पहिलो बसून घे स्पीकर सर पॉइंट ऑर्डर जावंक शकना बसून घे कसो इशू हाडटा बसून घे स्पीकर सर हो एक इम्पॉर्टंट इशू आहा बसून घे स्पीकर स्टार्ट क्वेश्चन नंबर पोस्टपोन स्टार्ट क्वेश्चन स्पीकर सर हो एक इम्पॉर्टंट इशू आहा डिकोस्टा आणि जेन्ना कालच्या दिसाक प्रधानमंत्रीन स्टेटमेंट दिला स्पीकर सर मुखेलमंत्रीने हेजेर क्लॅरिफाय करूंक जाय स्पीकर जे मणिपूर जाला आन्सर कर स्पीकर सर वो क्वेश्चन अवराच्या वेळार विषय न्ही म्हाका काडपाक जाय आसत स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर स्टार्ट क्वेश्चन स्टार्ट क्वेश्चन नंबर he is wasting the time of स्टार्ट क्वेश्चन एल्टन डिकोस्टा एल्टन स्टार्ट एल्टन ऑफ विचारपाच ना आन्सर यस Speaker sir, यस under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I may be permitted to carry out a correction in reply to जागा उचून बसात 1B जागा उचून बसात regarding the properties owned जागा by the उचून Tourism बसात. Department. The Annexure A has जागा been उचून updated. बसात जागा उचून बसात एल्टन डिकोस्टा एल्टन डिकोस्टा यस स्पीकर सर एल्टन डिकोस्टा एल्टन डिकोस्टा एल्टन डिकोस्टा एल्टन डिकोस्टा Speaker sir, I may be permitted to ask postpone question 1A. Answer is as per the as per the computer sheet presented to the House. Speaker sir, Investment Promotion Board was meant to be attract industries to Goa. The CM is the chairman of the board. Recently, the Industries Minister notified an industrial and investment promotion policy. Speaker sir, there are 16 plots in Kittal IDC which were available for IPB. People in Kepeng constituency need jobs, and the IDC area in Kittal can provide employment if they were allotted to industries. Unfortunately, the area is unutilized because of the greed of some leaders who are now sitting at home. Speaker sir, we had asked sub-questions for each of these GIDC states. I repeat, for each IDC state, the maximum permissible area of land in various IDCs that can be allotted by IPB and the total area of the land that can be allotted by IPB. Speaker sir, Minister has not given industries-wide details. IPB is allotted to allot to industries up to 40% of the total available vacant industry area available in 2014.
Instead, reply is given that 40% of the area shall be earmarked for allotment to special projects. There is nothing called special project under the Investment Promotion Act. Speaker, sir, in another LEQ, reply what the minister has given state that government is considering to take up special project for Kittal Industrial Estate, which can generate employment for local youth. We have heard rumors that this special project might be an amusement park or some big food factory. My first supplementary question is, why IPB isn't till now able to attract investors for this Kittal land, and may the minister clarify that what is that special project which the government is considering, and under which body under the industries minister is considering it? You finished? Yeah, my first supplementary. Yeah. Yeah, Speaker, sir, Honorable Member Elton seems to be a little confused, but nevertheless I'll ask him because it is as far as formulating a policy, what has to happen on the ground. I remember in the very last session I had made it very clear, Kittal is one place where for a balanced development, we have to get some large project there. Government is already seized of this. We are evaluating different proposals. People are coming and giving presentation. Honorable Chief Minister is fully seized of that matter. It is my case as the Industries Minister. Kittal has to be developed. There is no other way out. That will also help industrial activity there. It will help us. Yesterday, there was a lot of debate to sustain Dabolim. Industrialists coming. Some tourism activity which also has to come up. And I think my answer has been very specific as far as IPB minutes of meeting, whether all properties that have been notified under Investment Promotion Board, about 7.5 lakh square meters has been allotted to special project with IPB proposal. Now, having said this, we want to get a balanced development. आमकां सगळे कडेन इंडस्ट्री येयल्ली जाय. आतां एम्फसीस ऑल्सो आसा, तुवें विचारून लाताम पार्शे आमचो मान्य डॉक्टर शेट्टी म्हाजे फाटीन सदांच आसता. थिंगाय ताका खबर आसा, हाल्ली आमी थिंगा ट्रान्सफॉर्मरूय बसयलो, उदकाची लायनूय आमी हाडटा, बरी कनेक्टिविटी ना, रस्तोय आमी करून दिता. कित्याक आमकां खऱ्या अर्थान इंडस्ट्री एनवायरमेंट फ्रेंडली बरी इंडस्ट्री येयल्ली जाय. आनी हांव तुमकां मुद्दम एक आंकडो दिता. फ्रॉम 2014 to 2023 आमी 259 प्रोजेक्ट्स एप्रूव केल्ले आसा. आणि proposed investment is 19,421 crores. Actual investment, which already they have spent the money after approval because it is work in progress, 2,762. Proposed employment is 54,252. आणि आमी मुद्दम हिंगा अशें आमी डिस्टिंक्शन करून आमचे गोंयकार कितले आसा, आमचे स्टॅटिस्टिक्स प्रमाणे मोर देन 45% आमचे गोंयकार भाव आहा. It is my endeavor to make it at least 50%. So, ह्यो इंडस्ट्री येता, सगळे भायर सावन लोक येता, हेंय सारकें ना. कित्याक आमचे कडेन हे फिगर आमी स्पेशल वर्कआउट करून आमी फायंड आउट केल्ले आसा. ताका लागून म्हाका तरी दिसता, तुमी सांगता ते हांवें ऑलरेडी मान्य केलें आसा. Kittal definitely it has to be developed for the sake of South Goa. Goa is a half a size of a district of a state. Only दुसरे इंडस्ट्रियल एस्टेटान बरी एक्टिविटी जाल्ली आनी तुगेल केपें कांय ना इतली बरी जमीन आसतना थिंगा डिफेन्स एक्सपो म्हूण जाल्ले, काय बरो व्हडले फंक्शन जाल्ले. सो वी डेफिनेटली हॅव गॉट दॅट इन मायंड. वील सी दॅट इट इज डन. Speaker, sir, for the last 1 year, then last time I have question गेलो and good that honorable minister remembers it. ते करस जालें आनी हांवें क्वेश्चन केलें आनी जमीन गेल्या more than 15 years जाली. See, Speaker sir, honorable minister should understand that unemployment in Kepen is at the peak. Last 20 वर्सां जालीं, हांव तेज्या पयलीं उलयना, लास्ट 20 वर्सांचें उलयता. म्हाका सांग तुवें आमगे केपेंच्या मतदारसंघाक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक कितें तरी एक वस्त आहा. आतां 15 वर्सां जालीं जमीन आयडल पडलो आहा. कितले प्रोजेक्ट तुमकां वाटाय. हांव म्हणा डिफरन्स कोणा काल म्हणटाले नॉर्थ आनी सावथ हें केलो म्हूण. नॉर्थाक कितलेशे जाले, सावथाक कितें हाडा हांगा. एंड वी हॅव लँड एवेलेबल which is almost 12 lakh square meter of land, and government, you don't have to even cut a single tree there. Konake problem, our roads are available,
And why it is taking so much of time? आमगेले youth जे केपेंच्या मतदारसंघात they are going in bad habits. What I am saying, there is no more time. आणि चिंतपाक बाबा थिंग घालपाक तुमकडे जोमी तुम्ही आत प्रोजेक्ट येता हिंगा थिंगा खाता आमगे घाले मरे आमगे हिंगा केपे मतदार तुमक जोमीन वी आर I am one MLA who saying openly welcoming the project, but nothing is happening. But projects which are coming here and there, all are putting it where there are a lot of issues. But what I am saying, Ata Anian Chitpan, I am requesting that this project should come there. My second supplementary question is, Speaker sir, what I have just now said, that the generation, this youth of middle age is waiting for industries to come up at Kitol. Every day the industry state means some are non-operational, and it is a loss to the government in taxes due to some issues what is happening here and there in the other states. I want to ask the government, if there is some industries which are having issues, you please bring it to Kitol. Speaker sir, there is one more question which I have been from Perne. I want the minister to table the project of one project which is coming up in survey number 310/0 and 311/0 in Penne village, which is called Mini India Team Project. That project has been approved, and it is not defined at what project it is. The people of that area have a fear that it might be a casino. So I just want a clarification from the minister. Speaker sir, I am glad that you have asked this question. It actually allows me to present to the people of Goa exactly what is coming up. एक तुवें मुद्दो हिंगा मांडलो कितोल आमी कांयच हाडना मुणी आनी बेग्याचे बेगीन हाडपा जाय. फाल्यां बेग्याचे बेगीन हाडलो तूं पयलो थिंगा आसतलो प्लीज आय एम ऑन माय लेग्स थिंगा पयलो तूं आसतलो ओपोज करपाक कितें हाडला काय म्हूण आमी जेन्ना प्रोजेक्ट कन्सीव करता हांवें तुमकां सांगलां तशें मान्य मुखेलमंत्री आनी हांव डिस्कस करीत आसा बरें कितें सावतात दिवया बरें कितें किटोल हाडया ऑब्वियसली मातशें टायम लागतलो आमी कांयचे कांय प्रोजेक्ट दिवपाना एंड आय वील नॉट डू इट इन अ हरी आय वॉन्ट टू बी स्पेसिफीक इन दीस हावस आय कॅन विथ ऑल द एश्युरन्स एट माय कमांड एंड with the support of Honorable Chief Minister, I will give you a very good project there, which will help to develop South Goa. It will look like entire Goa has a balanced development. Chorche 5-star with Ineasa. That's why I linked it little to Dabolim. आता तू एक बरो प्रश्न विचारलो मिनी इंडिया पेरणे येता सावता येयना तुका मुद्दम सांगता तो प्रोजेक्ट कितें तितून कसिनो कांय ना दोज आर मॉडल्स एंड रेप्लिकाज ऑफ एवरी स्टेट गोंय दाखयतले कितें आहा थिंगा आमगे पेंजीम चर्च आसा आमगे टेम्पल्स आहा सगळे बरे बरे टेम्पल्स आहा म्हणजे गोंय दाखोवपाक दिल्ली दाखयता जाल्यार कुतुब मिनार आसा इंडिया गेट आसा ओके हे भाशेन प्रत्येक स्टेटीचे थिंग गेल्यार तुका दिसतलें यू आर इन ऑल द स्टेट्स दीस इज द कॉन्सेप्ट देर इज नो क्वेश्चन ऑफ कसिनो वॉट्सो एवर आय एम टेलिंग यू विथ ऑल द एम्फेसीस आय कॅन स्टेक एनीथींग फॉर दॅट सो ही अफवा घालनाका आता तूं सांगता सावता तूं एक सायडी म्हणटा बेगीन प्रोजेक्ट येवपा जाय हांव कितें आय एम नॉट इन अ हरी आय टेल यू होच मिनी इंडिया प्रोजेक्ट केलोसी येतालो मुद्दम सांगता तुका हांव हें फावजा म्हाका रिकॉर्डा हाडपा जाय ओपोज केलें कलें कारण कांय ना नाका म्हणल्यार नाका एकदां तशें जाता ते प्रमोटरान सांगलें 5-स्टार हॉटेल जे घालपाचें आहा थिंगा कन्वर्शन आहलें राव तें कन्वर्शन आहलें तेणें सांगलें आपल्या 5-स्टार दोगू नाका लास्ट तेणें सांगलें बरें तुमकां लँडाचेर कांय नाका न्हू ही हॅज गॉट वॉटर बॉडी एक मोर देन 5 or 7 lakh square meters तेणें राव तेणें कितें सांगलें आपूण फ्लोटींग प्लॅटफॉर्म घालता लँडार येयना आनी सगळे म्हाजे मॉन्युमेंट थिंगा घालता सो इट वील बी एनदर इकोसिस्टम दे वील कम इन स्मॉल फिडर बोट्स गो टू दॅट प्लॅटफॉर्म हॅव दीस लवली प्रोजेक्ट देर तोरी आसता ओपोज केलें तेन्ना कोण तरी एक आमदार थिंगा आशिल्ले हांवें विचारलें कित्याक ओपोज करता लास्ट म्हाका रिजनींग कितें दिलें हे बोट ते प्लॅटफॉर्माचेर देखून केल्यार पोंदा ही नुस्तें सगळें मरतलें सो दीस टायप ऑफ आर्ग्युमेंट्स वे यूज्ड इट इज अ फॅक्ट आं तो खंयचे पार्टीचो आसूं दे आय एम नॉट ऑन दॅट प्लीज वेन पर्सन आयक रे बाबा वेन पर्सन इज नॉट इन द हावस I cannot take the name. But there was an MLA. I can give you all the records. Written दिले आहा
निस्ते मोडटले तुका खबर आहा सगळे अरे असले आर्ग्युमेंट कसं? आमी अरे वन मिनिट लेट मी फिनिश असले तरी आमी जबाबदार एका ऑगस्ट हाऊस म्हणटा आमदार तरी असले करपा लागले जाल्यार कितें उरलें मागीर निस्ते मोडटले पोंदा बरो प्रोजेक्ट पेरणे धाडून दिलो आनी तेणे गव्हर्मेंटा कडेन जमीन घेवना मुद्दम सांगता दिस ऑल्सो शूड कम ऑन रेकॉर्ड ही हॅज टायड अप विथ एनदर इंडस्ट्रियलिस्ट हू हॅड हिज लँड and IPB आम्ही तेका अप्रुवल दिला what is wrong in this it is one of the most beautiful project it's like a garden I can vouch for this कोणाक कांय त्रास जावपाना आनी तसले प्रोजेक्टान मॅक्सिमम 80% तरी गोंयकार भुरगे आसतले हे खात्री हांव दिता पेडणेकाराचे नशीब ते आमचे केडशे येताले ते थिंगा गेले ते सो कांयच्या कांय एलिगेशन तुमी करनाका पयली स्टडी करा आनी मागीर उलया हें हांव मुद्दम सांगपाक सोदता म्हणून तूं सांगता बेग्याचे बेगीन हाड बेग्याचे बेगीन हाडल्यार गडबड जातली गडबडी प्रोजेक्ट येतलो बरो प्रोजेक्ट दिता तुका हांव कितलो Speaker sir, the honorable minister has सांगितलें two things I want to clarify. I have taken up this point. बरें जालें हांवें जालें तुवें clarify केलें. See, this is the purpose of debating. Second thing, सदां म्हणटा special project. आतां थिंगा लोकांक तकल्यांक कितें confusion जालां. What is this special project? I have not told you to get project in Kittle in a hurry. I said get a project which is non-polluting, people friendly. And it should have a discussion between the people. आळे आमचे तकलेर तापिले असो नाका हांव तुका प्रोजेक्ट हाड म्हणा काजिनो हाड म्हणा काय म्हणा माय क्वेश्चन इज दॅट द लँड इज अवेलेबल आनी बरो प्रोजेक्ट हाड वीथ कन्सिडरींग द लोकल्स तेंगे हितू संबंदां घेवन करपा जाय पीपल हॅव दॅट इशू वाय आतां तेंगे हो जाण आतां पेरणे तांकां लोकां तोकल्या ना कितें तें सो दॅट इज द फियर इन दॅट फियर एंड एंग्जायटी इन देअर मायंड्स So it is not that I am asking you to get project. I सांगल म्हणून बेगीन हाड म्हणून तुका किटल हाड म्हणा. But whenever because what answers what I have got is that you are stating that a special project. But the special project it is not mentioned what special project. I have got LEQ saying that it's a special project. Special project म्हण कितें बिस्तें वाऱ्यार special project म्हणून जायना न्हू. So we also want. I am not saying that government is doing something bad or illegal. But I want that the people should know आमचे केपेंच्या मतदारसंघात लोकांक जाण जावपा जाय what project will come just simply giving a vague answer saying that it's a special project that shouldn't be अन्य आमदार केन्ना तरी दुबय तरी पावला आसतलो आमचे सगळे गोंयकार पावताच आमी तो सगळे कडेन वयता जाणा म्हणून हांवें म्हणला एटलिस्ट दुबय तरी तेणें एडमीट करपा जाय हांव तुका मुद्दम सांगपाक सोदतां बरो प्रोजेक्ट हांव कित्याक म्हणटा तुमकां खबर आसतली आतां ड्रोन सगळे कडेन यूज जाता मॅन्युफॅक्चरींग ऑफ ड्रोन्स थिंगा आमी हाडपाक कोत्ता इन नॉट ऑन द एंटायर लँड प्लस टुरिजम रिलेटेड तुवें पयलो आसता स्काय डायवींग आनी बाकीचे सगळे प्लेन वयता ते ड्रॉप करता हे सगळे तरी आमी थिंगा हाडले हे तुमकां मान्य जातलें नाल्यार फाल्यां ना ते उडकी मारून ते सकाळ पडोन मरतले म्हण तुमी म्हणपाक शकता कित्याक प्लेनानसून उडकी मारो काय म्हूण असलें जावपा जायना कितें एअर टुरिजम आमकां एनकरेज करपाची इच्छा आसा म्हणून हांवें सांगलां आय वील गिव यू समथींग ऑसम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेजेय मोतीन आसा आमचे पूर्ण सरकाराचे मोतीन आसा बरो दिता तुका हांव एक सायडी म्हणटा बेग्याचे बेगीन हाड स्पीकर सर आमकां ऑनरेबल मिनिस्टर केपकारांक स्पीकर सर 1 मिनिट ऑनरेबल मिनिस्टर केपकारांक म्हाका सदां डावनग्रेड कोता डावनग्रेड उडी प्लेनान आमगे म्हाका सदां केपेंचे मतदारसंघ सगळे पावले जे मंत्रीन सांगला स्पीकर सर जे मंत्रीन सांगला म्हाका एक क्लॅरिफिकेशन ऑनरेबल मिनिस्टर यू सेड एंड यू आर सेइंग दैट यू विल ब्रिंग समथिंग Because sir, a clubbed question. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड ऑपोजिशन लीडर विरोधी पक्ष नेते जे मंत्रीन सांगला ते एक टाइम दिता तुका टाइम दिता पॉइंट ऑफ ऑर्डर टाइम दिता उलयतना एक एकटो उलया येस विजय सरदेसाई शिस्त दवर आमकां आतां संवय जाता श्री विजय सरदेसाई बरें मुगे लास्ट 1 minute. सर विजय 1% सरदेसाई Because sir, मंत्र्यान आतां सांगलें की 259 प्रोजेक्ट्स अप टू नाव अप्रूव जाल्या 19,000 कोटीचो इन्व्हेस्टमेंट हाडला आनी 54,252 एम्प्लॉयमेंट जातलो. स्पीकर सर हो पोस्टपोन क्वेश्चन आमी करूंक नाशिल्लो तुमीच केल्लो आनी हो पोस्टपोन क्वेश्चनान उत्तर अशें मेळटा की एक इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट म्हणून 2014 केलो बेस्ड ऑन एन इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी. मागीर एक NGO कोर्टान गेलो म्हणटा तुमी कितें म्हणलें की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून आमी नोटिफाय करचे ना. मागीर तुमी 2021
गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन अँड फॅसिलिटेशन ऑफ सिंगल विंडो क्लिअरन्स ॲक्ट म्हणून पास केला आणि ताजे मागीर तुम्ही 5,20,000 स्क्वेअर मिटर्स प्रायव्हेट लँड कन्वर्ट केले. ऐका, युअर आन्सर सेज दीस. आणि इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून ती डिक्लेअर केली. IDCचे लँड तुम्ही IPPन 5,74,000 स्क्वेअर मिटर्स दिले. आउट ऑफ विच 1,76,000 तूं मंत्री म्हळ्यार जुलय 2019 हो सरकार आसतना मुख्यमंत्री अंडर जाल्लें आहा. इन अदर वर्ड्स 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट जाली. कितले जॉब तुम्ही क्रिएट केले आणि तुका दिसता की इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी ऑफ क्रिएटिंग जॉब्स हॅज द ऑब्जेक्टिव्ह बीन अचिव्ड बाय कन्वर्टिंग दिस 10 lakh स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड. स्पेसिफिक क्वेश्चन. ना हांव तुका फिगर दिलां कशें जालां तें. IDCची लँड कन्वर्ट जाल्या कशें म्हणटा. IDCची लँड कन्वर्ट इट इज अलॉटेड. कशें जाता. यू हॅड मेड अ स्टेटमेंट. ना स्पीकर तांकां प्रेसवाल्यांक कितें दिसतलें. ना प्रेसवाल्यांचे न्ही एवरीथिंग इज वर्बॅटिम. एवरीथिंग इज वर्बॅटिम. आय हॅव सेड व्हेरी क्लिअरली. माझे एकच म्हणणं आहे, तू कितें IPN जी कितें केला ती डू यू फील दॅट युअर IDC लँड. 10 lakh square meters. इट इज नॉट टोटल इट इज total. IDC लँड Total. गिवन बाय द IPB. IPPचे 5,20,000 स्क्वेअर मिटर तुम्ही कन्वर्ट केली. हे तरी एग्री जाता तू. 5,20,000. होय मरे. 5,74,000 इज अंडर IDC. सांगपाचें सांगलें मरे म्हाका सांग. ना Reply दिता. माय क्वेश्चन इज स्पेसिफिक. हा स्पेसिफिक. पयलीं हांव मातशें एल्टनाची एक रिप्लाय करता. अरे, ना, No, ना, एक मिनिट एकूच इन 1 minute. तू जें म्हणला मिनी इंडिया डिटेल्स ना. क्वेश्चन नंबर LAQ 8B फूल डिटेल्स आहा. तो आन्सर मातशें वाच. हाऊस ऑलरेडी प्रेझेंट केला अबाउट मिनी इंडिया ऑर थीम पार्क ऑर गार्डन वॉट एवर यू वॉन्ट टू कॉल इट. And you will come to know that it is purely eco-friendly project. आता मातशें बस. आता तुका आनी क्वेश्चन तेगे आन्सर करता. No, mine was there. No, because you said, because Minister, you said that I am on my legs. No, Please just, sit down. no, one question, because he, मातशें बस. na airstrip मुळे last time also you told me airstrip. You are becoming used to creating confusion and noise pollution. अरे बाबा शिस्तान विचारया ना पण हे तुझी मिस्टेक. तुम्ही ताका त्यांना आन्सर करपाचें. when I ask you should answer me. I am answering you. Answer him Only first. one sentence about him. I need to answer him. Otherwise I'll forget. It will pass then you shouldn't answer that. विजय सरदेसाय My तुमकां आन्सर जाय न्ही. Of course. उत्तर जाय न्ही तुमकां. Honorable Minister was answering me, so I was just in the same So context. therefore I answered you. So he is taking No, an no, offense you that I answered you. no. It's not correct. ना स्पीकर हांव कितें म्हणटा म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान एअर स्ट्रीप आनी तें प्रपोज जाला आसलो म्हण लास्ट टायम हांव ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टरा बरें चाललें. सो दॅट ते कांय मुखार गेलें ना. हें करो जालें आतां कितें जालां मुखारी. एक जाण जावं. इट इज अ कलेक्टीव रेस्पॉन्सिबिलिटी. कितें करपाचें आहा मान्य मुखेलमंत्री एज इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आनी टुरिझम मिनिस्टर आमकां बरोबर बसून तें करचें पडटलें. लँड इश्यू येयल्यार रेव्हेन्यू मिनिस्टर तितून मंत्री. आमी सगळे मेळून काम करपा जाणा. कांय काळजी करू नाका. सुशेगाद बस. मिनिस्टर तुमकां आतां मान्य विजय सरदेसाय सांगता तेणें सांगला 5,24,000 कन्वर्ट केले. इट इज पॉलिसी ऑफ इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड and to facilitate the industry to come up, to generate employment. As I told you, more than 45% speaker sir, गोंयकार आसा. आमी डेटा घेयला ते हांव आनिकूय डिटेल हाडटा. हे पळय म्हणटा सगळे भायले येता दाखयता हांव कशे गोंयकार आहा ते. आनी हांव आतां तांकां कोण न्यू प्रपोजल येता तांकां सांगता स्टार्टिंगाकूच तुमी गोंयकार घेवपाक थोडें ट्रेनिंग दिया इंडस्ट्री येवच्या आदीं सो दॅट मोर गोन्स वील बी एम्प्लॉयड. म्हणून सर स्पेसिफिक क्वेश्चन आसलो. हाऊ मेनी जॉब्स हॅव बीन क्रिएटेड. हे भाशण नाका. फिगर सांग. बिकॉज सर हांवें ताका सांगिल्लें हांगा व्हेरी क्लियरली proposed employment is 54,000. अरे बाबा ते पळय 2000 खबर नाका. आय एम आस्किंग यू स्पेसिफिक फ्रॉम 2020 5,20,000 स्क्वेअर मिटर जमीन तुम्ही कन्वर्ट केली IPA केली. तातूंत कितले जॉब तुम्ही क्रिएट केले. मामीन एकूच मिनिट. There is 2,899 job has given for the Goan employment. 2,899. तो सांगता पळय सर जो आन्सर मुख्यमंत्री दिता. I got the Speaker answer. sir, I'll He's just not rebut him. See, स्पीकर सर एक मिनिट. What is your आन्सर specific दिते मरे question? रिप्लाय दिते Investment promotion board तांकां जमीन दिवप ना. अरे कशी industry येतली यू रे डोंट. बाबा? स्पीकर सर I don't want the minister to play to galleries. Sir. I want a specific question. Speaker sir. No, एक मिनिट. CM. I'm coming. फुडला येता तुका. ओके. ताज्या उपरांत जे ब्रेकअप ऑफ द प्रोजेक्टाचो जर करीत न्ही इट इज ऑल टुगेदर
या 2100 and बरोबर आसा स्पीकर सर 2800. तेव्हा म्हणटकर पळय आतां कशें जालें न्हू 5,20,000 स्क्वेअर मिटर एरिया IPA जावन 2,899 जॉब जाले. स्पीकर सर पळय आं उत्तर हाजें खंय येता तें पयलीं हो सांगता की आयडिया आशिल्ली 54,000 to 52. I am not holding you to this thing for only thing the answer. My question was objective of the investment promotion policy has been achieved or not. It looks that it has not been achieved. You have that 45% and all is gone. CM has himself given you a very small figure. Now second speaker sir. 80 proposal 2019 approve झाल्या. 80 proposal. तातूंतले फक्त 13 proposal complete झाल्या. IDC तुवें 24 प्रपोजलांक एप्रूव केल्ल्यांक प्लॉटूच दिवंक ना. प्रपोजल एप्रूव केला पूण IDCन प्लॉटूच दिवंक ना. सो इन अदर वर्ड स्पीकर सर इन प्रिंसिपल अप्रुवल तुका मेळटकर एक्चुअल अप्रुवल मेळत ना. सो हांव एक मागता गव्हर्मेंटा कडेन स्पेसिफीक एक इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट तुमी केला ओ तुमी करतले अंडर प्रोजेक्ट्स ऑफ IPB सो दॅट इट इज इन ट्यून विथ द इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन पॉलिसी. इतलेंच म्हजो क्वेश्चन की हे तुम्ही करतले काय म्हणून इव्हॅल्युएशन बिकॉज युअर इव्हॅल्युएशन यू हॅवंट डन यू आर जस्ट गिविंग फिगर्स. No. These are all cock and bull stories. स्पीकर सर हांव एक सांगपाक सोदता म्हाजे कडेन हिंगा आंकडो आसा. म्हजे कडेन आहा रे. होय हांगा एक्चुअल एम्प्लॉयमेंट ऑफ गोवन्स फ्रॉम 2014 to 2023 is 10,832. I can vouch for it. सांगता ते एक मिनिट स्पीकर सर सीएमआक रॉंग करता तू. You are becoming super CM. CM has given 2,899. You are saying 14,000. What is the actual figure, Speaker sir? wrong केला. म्हणता एक figure हो म्हणता दुसरा This is on the figure. table of the house if you want. This is not false. Speaker sir, so what Chief Minister was saying was wrong. स्पीकर सर Speaker sir, हाजे आणि ताजे भितर coordination ना. स्पीकर सर स्पीकर सर विजय मातसो लोकांक कन्फ्यूज करपाक हुशार आसा. कसो कन्फ्यूज झालो? मुद्दम confused झालो? सीएमान एक वर्षाचे सांगला हांव फ्रॉम 2014 to 2023 सांगता तेच तो कन्फ्यूज करता सीएम. अरे लाईन वाच. स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर सीएम जेन्ना उत्तर दिता एक मिनिट स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर तुमकां उत्तर दिता. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर सीएम जेन्ना उत्तर दिता तेन्ना सगळे मंत्र्यांचे वयर सीएम आसता. सीएमाचे उत्तर म्हणते फायनल. सीएमान उत्तर कितें दिलें हांगा हांवें बरोवन दवरलां 2,899 जॉब्स वर क्रिएटेड. आतां हो येवन उठून सांगता कितें की 11,000 का 10,500 हांव सोंपयता. लेट मी कंप्लीट न्ही स्पीकर सर टोटल एम्प्लॉयमेंट बरोबर. स्पीकर सर लेट मी कंप्लीट. हांव कितें मागता हांव तुका 16 मानना. तुम्ही पॉलिसी केली तुम्ही कन्वर्जनां दिली सगळें बरें आहा. अपोजिशन लिडर बसून घ्या. हांव तुमकां कितें म्हणटा की तूं म्हाका एक अश्युरन्स दी. कितें अश्युरन्स दी की तुम्ही एक इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट करतले IPBन येवपाक. आनी सेकंड आतां जेन्ना एल्टनान इशू काडलो की आपले किटॉल कितें येतलें तो आमदार थंयचो स्पीकर सर ताका कळपाक जाय कितें येतलें तें ताजो मतदारसंघ तो. सो इशू कितें आहा इव्हॅल्युएशनान तुका कळटा whether locals are fit for those jobs or not. Otherwise तुका स्किलिंगाचेर इशू येता ते. सो आय एम आस्किंग फॉर दॅट. हो दुसरीच खबरो सांगता. स्पीकर सर आमच्या मिनिस्टरान सांगला पळय न्ही एकदम बरोबर आसा. कशें बरोबर आहा? आयक म्हजें न्ही तूं आयकून घेयना तूं उलयताच चड. स्पीकर सर तांणी सांगला की टोटल एम्प्लॉयमेंट जनरेटेड इज 10,832. इट इज ट्रू 2,899 जे गोवन एम्प्लॉयमेंट दिल्या आनी एट प्रेझेंट देर इज अ कन्स्ट्रक्शन फेज इज गोईंग ऑन. project is not completed. त्या खातीर 4,054 हे नॉन गोवन एम्प्लॉयमेंट आसा थंयसर. प्रोजेक्ट एट प्रेझेंट जे आसा पळय न्ही ते कन्स्ट्रक्शन फेज आसा. जेन्ना प्रोजेक्ट कंप्लीट जातले तेन्ना 100% एम्प्लॉयमेंट म्हणजे आमचो तो प्रयत्न आसा 100%. बट ना तुजो प्रयत्न तुवें आन्सर एक मिनिट स्पीकर सर त्या खातीर तेणी जे सांगला पळय न्ही इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही IPBन जितक्या जाणांक एप्रुवल दिला ताजेर करपाक घेतला. आणि एक्झॅक्टली एट द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जशें एविएशन स्किल सेंटर डेव्हलप जाला फॉर द सेम टायम फॉर द स्किलिंग फॉर दीस टायप ऑफ एम्प्लॉयमेंट हे स्किलिंग आमी सुरू करता. स्पीकर सर एक मिनिट विजय एक मिनिट जे आता जे एक मिनिट स्पीकर सर जे मुखेलमंत्रीन जे आता सांगला आणि व्हॉट मिनिस्टर इज सेइंग नाउ आय हॅव अ रिप्लाय. स्पीकर सर
Speaker sir, युरी 1 मिनिट, जस्ट 1 मिनिट. स्पीकर सर, त्यांचे एक I have a reply. प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन थोडे एक फ्रेमवर्क reply हा, की the honorable minister has replied to this. You see what he says, that they are still collecting data. The reply to D of my unstarred question, 137. It is stated that the Goa IPB is in the process of collecting data of the number of Goans employed in projects approved by IPB. This is what you gave me today. nothing wrong. 1 minute, 1 minute. answer माझे सबर करो. I have another reply. Speaker sir, from 6C. हे 6C कित उत्तर दिला मिनिस्टरान की it states that on sub question C, the Goa IPB has started collecting data. And then data, Speaker sir, तुम्ही चोयल्यार तेमी आमकां एक डेटा दिला. हांवें विचारलें कितू गोंयकार कामो हें लिस्ट. I will place this on the table of the house. In this, Speaker sir, it has shown सगळे एक इंडस्ट्रीन 55 गोवन्स उमो आहा. हें लिस्ट एमगेलें जे मंत्रीन दिलां. हें कितें दाखोवन दिता स्पीकर सर? हांकां गोंयकाराचें पडोंक ना. हे आन्सर जे दिलाय स्पीकर सर, इंतू इट इज स्टेटेड दॅट 55 गोवन 1 मिनिट. Out of- हे झाले एक. हे आहे. स्पीकर सर, एक मिनिट. आता हांचेच हातून सेम एक मिनिट, एक प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन फ्रेमवर्क म्हणून आहा. प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन फ्रेमवर्क म्हणटा तो कितें? अंडर द एक्ट देर इज समथींग कॉल्ड प्रोजेक्ट इव्हॅल्युएशन फ्रेमवर्क. स्पीकर सर, हांव तुका विचारता की आर यू इम्प्लिमेंटींग दॅट फ्रेमवर्क? वाय? स्पीकर सर, सादी वस्त तूं मानता की 5,25,000 स्क्वेअर मिटर प्रायव्हेट जमीन कन्वर्ट जाली. ती रिजनल प्लॅनान कितें आशिल्ली? एग्रीकल्चर आनी नॅचरल कवर कन्वर्ट केली तुवें. सो आर यू अ पॅरलल टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट? दिस इज माय क्वेश्चन. टेल मी दॅट नाव. बिकॉज यू आर नॉट गेटिंग जॉब्स फॉर गोवन्स, यू आर कन्वर्टींग लँड. कितें करता तूं? स्पीकर सर, सांग मरे म्हाका आत्ताचेर. बाबा तुवें एक पॅरलल दुकान उगडें केला काय म्हणून? स्पीकर सर, मान्य विजय सर, सरदेसाय. तो नाका जाल्लो आरोप करता. हांव वय, वय. परत एकदा सांगता. No, I'm going to answer him. नाही ताका संवय जाल्ली आसा. त्या खातीर क्लियर कट म्हणजे ह्या जो IPA फॉर्म केला, इट इज स्पेशली फॉर द इंडस्ट्री पर्पज. आणि एट प्रेझेंट मिनिस्टर आन्सर करतलो. एट प्रेझेंट प्रोजेक्ट इज गोईंग ऑन, प्रोजेक्ट इज नॉट कंप्लिटेड. आन्सर उरलेलो दितलो तो. तेच म्हणटा हांव, 13च प्रोजेक्ट कंप्लीट जाल्या. स्पीकर सर, तो आन्सर सांगता मरे. 80 प्रोजेक्ट विजय सरदेसाय. 13च कंप्लीट जाल्या. विजय सरदेसाय. कितें जाता? करता कितें तुमी? केन्ना दिला ते स्पीकर सर, स्पीकर सर, तो म्हाका म्हणटालो प्लेइंग टू द गॅलरी म्हणून. एक्चुअली ही इज प्लेइंग टू द गॅलरी. म्हणजे I have to. घुसपा गुंदड I करपाचो have to. कसो. That's my प्लीज job. सिट डावन. That's my job. अरे उलयनाका आतां. घुसपा गुंदड करपाक दॅट्स युअर जॉब. तू कित्याक घुसपता? सरदेसाय. गुंदड करपाचे. तू कित्याक घुसपता? विजय सरदेसाय. स्पीकर सर, हो कित्याक आन्सर घे, घुसपता? आन्सर घे. What I wanted सिनियर to do लेजिस्लेटर only. मरे. सांग उत्तर घे न्ही. सांगा. हांव तुका मुद्दम सांगता स्पीकर सर, घुसपा गुंदड करप, दुसरे चित्र दिवपाची प्रयत्न करप, लोकां दिशाभूल करपाक. हांव तेजेर ना. तेणें सांगला 524 कन्वर्ट जाले. PDCC आसा तेच काम करपा अंडर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड, सो दॅट वी थ्रू वन सिंगल विंडो सिस्टम इंडस्ट्रीज एनकरेज. नाल्यार कितें एक्ट केला? आमी फुडें गेल्ले आसा. आमी वेअरहावजींग पॉलिसी अनावन्स केल्ली आसा. लॉजिस्टिक्स एंड वेअरहावजींग पॉलिसी कित्याक केला? इंडस्ट्री येवपा जाय म्हूण. दुबय फ्रॉम वन डेझर्ट इट वॉज कन्वर्टेड इन टू सच अ प्रोग्रेसीव प्लेस. आमकांय एकदां हे लॉजिस्टिक्स आनी वेअरहावजींग केल्यार दीस कॅन बी वन ऑफ द लार्जस्ट ट्रेडींग हब. आमचे गोंयकार भाव भयण्यो थिंगा आहा त्यो हिंगा परत येवपाक ते शक्य आसा. ते हांव ताका सांगपाक सोदतां. वी हॅव थॉट आउट अ पॉलिसी व्हेरी व्हेरी क्लियरली. वी आर क्लियर इन वॉट वी डू. तो पळय सांगता प्लेइंग टू द गॅलरी 524 जमीन कन्वर्ट करपाकूच पडटली. ताका दुसरेंय हांव सांगपाक सोदतां. No agricultural land has been converted in that. It has been. Not I a challenge single. you. Put it on the I will show you. I'll give you all the records. Natural cover and agriculture is give you what? all the You know the records. regional plan? Ask Digambar Kamath. He had done the regional plan behind. Because sir, if he has lung power, उलयला I have तो? more कोणत्या power than answer him. दिलें तुका? तो कितें बेस्ट आहे only दिगंबर board मारून कामत. wrong Agricultural land convert करना आणि किती convert just करना? Natural cover has been converted here. Sir, the answer दिला in that there is that natural cover is मंत्रीकडे फटाके converted. मारता. स्पीकर सर एक कितें चल्ला? आन्सराचेर नॅचरल कवर Natural cover, agricultural land, as per regional plan. इज इन दी आन्सर. You have given answer. स्पीकर सर, तुझं एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, IPBन दिगंबर कामत. म्हजो आज क्वेश्चनय आशिल्लो. IPBन जेन्ना प्रोजेक्ट्स अप्रुवल दिलें आनी GIDCन प्रोजेक्ट्स अप्रुवल दिलें,
ताका टायम लिमिट आसा काय ना विदिन पर्टिक्युलर पिरियड इंडस्ट्री ताकाच म्हणटात इव्हॅल्युएशन रिपोर्ट श्री विजय सरदेसाय विजय सरदेसाय बसून घ्यात सर अश्युरन्स दिला तो मिनिस्टराचे नजरे काडपाक सोदता की म्हाका एक रिप्लाय आसा आणि तो रिप्लाय पळयल्यार म्हज्या लक्षांत येता की आता वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन 33 युनिट्स आर एट टू स्टार्ट इवन आफ्टर अप्रुवल. सो अप्रुवल दितगेर हांवें क्वेश्चन विचारलो की फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करून कितल्यो इंडस्ट्री स्टार्ट जाल्यो जाल्यार खुबश्या इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी तांणी कांयच कंप्लीट करूं ना, फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करूं ना. म्हणजे अप्रुवल जातकीर टायम लिमीट आसा काय ना स्टार्ट करपाक ऑर दे कॅन टेक 5 years 4 years टू स्टार्ट द वर्क. दिस इज माय क्वेश्चन. स्पीकर सर, एक हांव हांगा सांगपाक सोदतां, मान्य सगळे मेंबरांकूय खबर आसा, आमी जेन्ना परमिशनां दिता वी एक्सपेक्ट द युनीट टू कम अप इन अ रिजनेबल टायम. म्हणून ते लोनूय दिता ते कितले पिरियड दिता फारीक करपाक 7 वर्सां दिता. 2 years मॉरिटोरियम आसता बिकॉज मिनिमम 2 years जाय पडटा. समटायम्स अशें जाता की ड्यू टू सर्टन रिजन्स चेंजीस इन द मार्केट दे चेंज द प्रोजेक्ट्स ऑल्सो आनी मागीर आमी परत ते रिकन्सिडरेशना येता. आनी आतां फुडलें हांव सांगपाक सोदतां, आमचें आतां डिजिटायजेशन चालू आसा इन GIDC म्हणजे एवरीथींग वील बी मॅप्ड and I think within 2 months or something that will become a reality. We will know which unit is closed, how much land has been given, how much encroachment is there. Even for that purpose, whatever is there cleared by Investment Promotion Board, whether project has come up or not after conversion, all these details we will be getting by this digital survey what we are doing, drone survey we are doing. So we have Baba. स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न इतलोच एक मिनिट. रफ टायम कितलो दवरता काय म्हणून तुमी स्टार्ट करपाक ताका 2 वर्सां 3 वर्सां 4 वर्सां मिनिमम कितें एक पिरियड दवरा न्ही तांकां. 7 वर्सां म्हणटा तो 7 वर्सां म्हणटा तो. स्पीकर सर, हांव एक स्पश्ट सांगपाक सोदतां, तुमी बेश्टे हें उचामोड जाता. एकूच म्हाका सांगपाक जाय, येवपाक आय सेड विजीन रिजनेबल टायम. वन्स द होल एक्सरसाइज इज डिजिटायज, when it will be available on the dashboard, all your questions will be automatically answered. Kon yevuna, ami action. What is reasonable? I will fix a reasonable time in due course of time. Have you not seen things changing after the new investment promotion policy has reasonable come? time in due course of time. Have you not seen the ground reality after we have notified? या क्वेश्चनाची चर्चा भरपूर झाली आसा. हांव फुडें वता. स्पीकर सर, क्वेश्चन नंबर 1 स्पीकर सर, विजय जे सरदेसाय. मंत्री स्पीकर सर जो स्टेटमेंट मंत्रीन केला, विजय स्पीकर जो स्टेटमेंट मंत्रीन केला हिंगा बसून घ्यात. on the table of the house. बसून घ्यात. Speaker sir, Start I would question like number to place on the table of the I would like to space on the table of मंत्री the बसून घ्यात. house this reply of question yours. number- start question In number this 1. reply, you Vijay have sir- stated that Vijay MS Sardesai. Delta Corp Limited, केलो कॉल आउट केलो. मंत्री- the area is भावेन गुदिनो 3,82,000 बसून घ्यात. and it is partly natural cover. नेक्स्ट Area नेक्स्ट MS Vijay team Sardesai. 24 beverages, विजय it is सरदेसाय. natural cover. झालं स्टार LQ नंबर 1B. My Answer is uploaded in the computer system. मंत्री बसून घ्यात. भावेन गुदिनो बस बरं आता. बसून घ्यात. सिनियर लीडर मॅन. sir, orchard lane आहे कितली? Speaker sir, I may be permitted to ask star LQ number 1B. Answer as per 1B. uploaded in the computer system. Yes. Your colleague in the front is shouting so much that we have to now not only check our eyes, our ears also. Speaker sir, आता Speaker sir, Movin has got good lung power. हा ताका lungs बरे आहे. बरे सगळे बरे आहा ताचे. Speaker sir, गोंयकारांच्यो प्रॉपर्टी टुरिझम डिपार्टमेंटान पयलींच्यान एक्वायर केल्या. केन्ना केन्ना एक्वायर करतना तो चण्याच्या कोताक एक्वायर केल्या. स्पीकर सर, ह्यो कित्याक केल्ल्यो? ह्यो सरकार टुरिझम प्रमोट करतले म्हणून प्रॉपर्टी एक्वायर केल्ल्यो. आतां ताजो व्हॅल्यू कितें जाला? शेकड्यांनी पटींनी चड जाला. म्हळ्यार एक 5 रुपयांक घेतिल्ली प्रॉपर्टी अंजुना ती जातली आतां 50,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. तो ओरिजिनल भाटकार जो आहा ताजी प्रॉपर्टी गेल्या, ताजे पोटान दुखता पळोवन की बाबा आपली काय बरी आदली प्रॉपर्टी सरकारान एक्वायर केली आनी ती इतल्याचेर पावयली म्हणून. आतां कितें करता सरकार? स्पीकर सर, सरकार ह्यो टुरिझमाच्यो प्रॉपर्टी सारक्यो लिस्ट करून सगळ्यो डिसइन्वेस्ट करीत आहा, म्हळ्यार प्रायवेट एंटिटीक दीत आहा. आनी कश्यो दिता?
30 वर्सां प्लस 30 वर्सां आमी कोण 60 वर्सां हांगा उरपाचें ना. मोविनाचो लंग कितलोय आसूं आनी 60 वर्सां उरपाचो लंग ना हो. 100% आमी 60 वर्सां कोण उरचे ना. सो आमचे फ्युचर जनरेशना खातीर पसून आमी सामके न्हिदोवन ह्यो प्रॉपर्टी काडून दुसऱ्यांक दिवपाक लागल्या. सो एक टायमार स्पिकर सर एक डिसइन्व्हेस्टमेंट कमिशन म्हणून आसलें इंडियेचें, अरुण शौरी चेअरमॅन बी आसलो. ते भशेन आमचें डिसइन्व्हेस्टमेंट ओव्हरड्रायव्ह चालू आहा. स्पिकर सर, आतां म्हज्या मंत्र्याक एक स्पेसिफीक क्वेश्चन. कितल्यो प्रॉपर्टी तुजे कडेन उरल्या आनी कितल्यो तुवें दिल्या आनी त्यो खंयच्यो आनी खंयच्यो त्यो दिवपाच्या प्रोसेसान आहा, ऑन द वे खंयच्यो आहा त्यो मातश्यो सांगच्यो. स्पीकर सर, आनी स्पिकर सर हें सांगतना मातशें गांव सांगचें. प्रश्न विचारले न्ही ना तुम्ही? गांव सांगचें, अशें सर्वे नंबर हें तें अशें नाका, गांवाचें सांगचें. स्पीकर सर, बाब विजय सरदेसायान जो प्रश्न विचारला तातूंत एखादी TCP मिनिस्टर आसतना विजय स्वताच आन्सर काडटालो. कितें करतालो? तूं स्वता आन्सर काडटालो तेन्ना थ्रू 16B थ्रू अदर चॅनल्स. आतां कितें जाता स्पीकर सर, वेन वी आर इन गोवा वी आर अ प्रिफर्ड टुरिजम डेस्टिनेशन एंड एज टुरिजम डेस्टिनेशन गव्हर्मेंट स्वता बिझनेसान पडटलो काय ना हो पयलो प्रश्न येता. ताणें जशें म्हणलें खुबश्यो प्रॉपर्टी आशिल्ल्यो ज्यो एक्वायर केल्ल्यो, त्यो एक्वायर्ड केल्ल्यो प्रॉपर्टीज खुबश्यो वेर ट्रान्सफर्ड टू गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन, आमचेच विंग SPV. आणि अंडर GTDC वी लिज्ड आउट दीस वी मेड दीस प्रॉपर्टीज एज आवर ओन रेजिडेन्सीज. जवळ 10 का 11 प्रॉपर्टीज आमी स्वताच्यो GTDC प्रॉपर्टीज केली. कळंगुटे, पणजे, मिरामार, ओल्ड गोवा अशे वेगळ्या वेगळ्या वाठाराचेर केली. ओवर द टायम वी स्टार्टेड टेकिंग पीपल. आज स्पीकर सर थंय अशें जावंक लागलें की आमचो शिकिल्लो भुरगो गोंयकार जो आमकां LDC म्हणून जाता ताका आमी पगार दिवंक पावता 20, 22, 24 हजार रुपया. पूण जो आमी मदीं पयलीं घेतिल्लो मनीस हू मायट हॅव बीन अ माली ऑल्सो, गार्डनर, ताका आज पगार जवळ जवळ जाला अबाउट 54,000 to 70,000 रुपीज फॉर दॅट गार्डनर. कित्याक इतलीं वर्सां काम केलें म्हणून ताज्या प्रमाणे ताका मेळ्ळें. हातून लॉजीक ऑफ रनिंग बिझनेस डजन अरायज. सो आय थिंक समटायम बॅक स्पीकर सर देर वॉज अ व्हेरी क्लियर इंटेंट की गव्हर्मेंट हाजे फुडें फॅसिलिटेटर म्हणून रावतलो आनी बिझनेसान भितर पडचो ना म्हणून. एक पार्ट जालो. दुसरो पार्ट, आमी जेन्ना आज गव्हर्मेंट म्हणटा आज डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमा कडेन व्हडल्यो प्रॉपर्टी तश्यो उरूना स्पीकर सर, विच हॅव ऑलरेडी बीन गॉन आउट आर इन वेरियस स्टेजीस. ज्यो मॅक्झिमम प्रॉपर्टीज आशिल्ल्यो त्यो आमी SPV आमच्या GTDCक ट्रान्सफर केल्यो आनी GTDCच्या माध्यमांतल्यान वी हॅव ट्रान्सफर्ड टू वी हॅव सायन्ड एग्रीमेंट्स विथ वेरियस पीपल फॉर वेरियस टायप ऑफ हॉटेल अँड हॉटेल इन्व्हेंटरी. आज एक वाटेन दाबोली आसा आनी एक वाटेन मोपा आसा. आज आमकां स्वता रेजिस्टर्ड हॉटेल्स आर रफली अबाउट 6,000 आणि अवेलेबल रूम इन्व्हेंटरी इज अबाउट 85,042. हे टोटल रूम इन्व्हेंटरी आमचो 5 स्टार, 4 स्टार, 3 स्टार, 2 स्टार, 1 स्टार. आज आमी जेन्ना गोवा बियॉन्ड बीचीस म्हणटात अँड वेन वी आर मुव्हिंग अवे फ्रॉम द बीचीस वी हॅव टू एन्श्युअर दॅट सस्टेनेबिलिटी ऑल्सो इज देअर स्पीकर सर. ताज्या खातीर आमी पयलीं म्हणल्यार आमचो इम्पॉर्टंट आसा जेन्ना काल पयर व्हडलो हें जालो दाबोली आनी मोपाचेर मुख्यमंत्र्यान व्हेरी क्लियरली सांगलां. I think along with my colleague Bob Marvin and Ami, along with Mukhyamantri, we will solve that issue of additional flights coming. पयर तांणी वाद कितें घालो की हांगाच्यान थंय वचचें न्हय म्हणून. आमी मानता हांगाच्यान थंय वचचें न्हय म्हणून, पूण थंयच्यान चड येवच्यो पडल्यो. आतां थंयच्यान इंटरनॅशनल समज चड येतल्यो आनी रावतले तांकां रावपाची इन्व्हेंटरी खंय तयार करतले. सो वन इम्पॉर्टंट थिंग इज वी नीड टू लुक एट इन्फ्रास्ट्रक्चर. Other than infrastructure, Speaker sir, we are moving with a theme other than Goa beyond beaches. We are saying quality over quantity. जेन्ना आमी म्हणटा बरे लोक जाय, बऱ्या लोकांक बरें इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तयार करचें पडटलें. आतां 2016च्यान थोडे एग्रीमेंट सायन केल्ले आशिल्ले. देर वर सर्टन इश्यूज इन टर्म्स ऑफ CRZ बाकीचे एक इश्यूज CSक घेवन आमी ताजे रिव्यू घेतलो आनी ते जाता इतले बेगीन चालीक लावचे म्हणून आमचें एक धोरण आसा कित्याक वी नीड टू मीट अप विथ द इन्व्हेंटरी ऑफ द रूम्स. Coming to DOT, Speaker sir, already this has been given in Annexure A. Annexure A सगळं वाचू काय तुझ्या कडेन आसा? नाका नाका नाका, तुवें Annexure कितें दिवंक ना तें हांव सांगता तुका. ना सकाळी दिलें मरे. तें ताजे मागीर तुका सांगता. हां सांग. स्पीकर सर सोबेता मरे. सादो ना कळ्ळें ना सोबेता. सांग. Annexure A दितकच स्पीकर सर ताका सगळ्यो प्रॉपर्टीज विच हॅव बीन गिवन आउट आमी दिल्या, विच आर इन द फेज ऑफ गिविंग आउट ऑल्सो आमी उलयल्या. सो ताजे बद्दल कितें आसा विचारूं. स्पीकर सर, मंत्र्यान क्लियर कट सांगलां की आनी टुरिजम इज नॉट गोइंग टू बी इन द बिझनेस ऑफ बिझनेस. जें कितें आसा तें आमी दितले, हें ताणें क्लियर केल्लें.
सो आतां ताणें एनॅक्शर एची खबर सांगली स्पिकर सर. एनॅक्शर एन ताणें रेजिडन्सीज म्हणून जीं हॉटेलां आशिल्लीं, ट्युरिस्ट हॉस्टेल, ही कोलवा रेजिडन्सी, मिरामार रेजिडन्सी, हाजें ताणें कांय सांगूंक ना आनी कांय ताणें मेन्शन करूंक ना. आनी हो आतां एडिशनल एनॅक्शर दिल्या तातूंतूय ताणें रेजिडन्सीचें कांय म्हणूंक ना. बट क्रूज सिल्वाचे माननीय आमदार क्रूज सिल्वाचो एक अनस्टार्ड क्वेश्चनाक तो सांगता की तांचे कडेन ब्रिटोना रेजिडन्सी आहा, मिरामार रेजिडन्सी आहा, कोलवा रेजिडन्सी आहा, फर्मागुडी रेजिडन्सी आहा, मये रेजिडन्सी आहा, म्हापसा रेजिडन्सी आहा, वास्को रेजिडन्सी आहा आनी ओल्ड गोवा रेजिडन्सी आहा. हातूंतले ब्रिटोना, मिरामार आनी कोलवा तांणी 30+30 म्हळ्यार 60 वर्सां खातीर दिली म्हणून. स्पिकर सर, आतां कोलवा म्हणटा ते आमी साश्टीकार, आमकां लागीं जाता. सो कोलवा कोणाक दिली, कोणाक मेळ्ळी स्पिकर सर कोलवा, हो म्हाका म्हजो एक प्रश्न आहा. आनीक हांवें आयकलां आमी स्पिकर सर क्वॉल्टरटॅक म्हणून थंय बसताले, आमी सगळे स्टुडंट लिडर, सवाय च्या मेळटालो थंयच मांडवीच्या ऑपोजीट क्वॉल्टरटॅकान बसप आनी प्लॅन करप. हांवेंच न्ही, हे व्हडले व्हडले मनीस जावन गेल्ले आहा ते थंयच क्वॉल्टरटॅकान प्लॅनिंग करताले. स्पिकर सर, हांवें आयकलां की ती बी क्वॉल्टरटॅकूय बी दिलें म्हणून. आनी दिलें कशें आयकलां ते भशेन 63 lakhs पर इयर आनी कॅबिनेटाक व्हरून दिलें म्हणून. स्पिकर सर, म्हजो 2 क्वेश्चन आहा. एक, कोलवा कोणाक दिली, दुसरी क्वॉल्टरटॅक कोणाक दिली, क्वॉल्टरटॅकाक कितली एरिया आशिल्ली आनी कितले पयशांक दिली. स्पिकर सर, पयलो ताजो प्रश्न आशिल्लो डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजमा कडेन कितल्यो प्रॉपर्टीज आसात काय म्हणून. ताजें उत्तर हांवें दिलां. ताणें गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशना खातीर जी आसा ताज्यो प्रॉपर्टीज कितल्यो तो म्हाका विचारनाशिल्ल्यो. बट अदर एलएक्यूज हॅव ऑलरेडी कॅरीड दॅट रिप्लायज. हांव समजता की तुवें त्यो सगळ्यो पळयल्यो आसतल्यो. स्पिकर सर, कोलवाची प्रॉपर्टी वीच ही इज टॉकिंग अबाउट roughly to the area of 13,633.48 square meters under survey number 37/1, 37/2, 37/3, 37/4A, 37/5 and 37/6 of village Kolwa Taluka. हीच विचारता मरे. रेजिडन्सी रे हीच तुजीच रेजिडेन्सीच. ती रेजिडेन्सी स्पीकर सर वी हॅव टेकन अंडर प्रायवेट इन्व्हेस्टमेंट मोड which has been developed, build, finance, ऑपरेट अँड ट्रान्सफर बेसिस. कितले पयशांक टोटल UCF अपफ्रंट कन्सेशन फी स्पिकर सर तांणी दिल्या ती 19.78 crores प्लस 5% ऑफ रेवन्यू शेअर ऑन द ग्रॉस टर्नओवर विच विल बी देअर फॉर द 2 terms ऑफ 30 years इच. आतां मनीशाक आमी जेन्ना लँड दिता स्पिकर सर 13,000, तो आमकां बांदच्या पयलीं लँड फक्त फायनलायज जाता तेन्ना 19-20 कोटी आमकां तो अपफ्रंट कन्सेशन फी दिता. हाज्या मागीर तो बांदून जातकर ही वील स्टार्ट पेईंग अस ऑफ द ग्रॉस रेवन्यू 5% एज अ पार्ट विच इज देर. हातून स्पिकर सर दीस प्रोसेस हॅज बीन देर वे लँड होल्डिंग हॅज बीन देर आनी आमी तातूंत काय बांदना, इन्वेस्ट करना, कांयच करना. ते लँड फुडें बांदपाचें काम तो येतलो, तो इन्वेस्टर करतलो, तो बांदतलो, तो इन्व्हेंटरी तयार करतलो आनी सावथाक इन्व्हेंटरी तयार करतलो, नॉर्थाक न्हय, which complements the idea of दाबोली उरतली म्हणून. So we are very clear, Speaker sir, on the steps which we are taking. कोलवा खातीर ही घेतिल्ली आसा. Name of SPV which was given is one MGV Food Design Company Private Limited, who was the successful bidder. ही जाली तुजी एक. दुसरी खंयची जाय? क्वॉल्टरटॅक. Speaker sir, पणजे पार्क. Panjim Park, Speaker sir, has got a big history for the number of years that was there. थंय जेन्ना रेंट येना जालें, जेन्ना आमकां नंबर ऑफ इयर्स सोंपले, that is the time Department of Tourism has taken the process and completed and taken the property back. आतां प्रॉपर्टी घेतकर तांवे 2 पार्ट आशिल्ले. एक इज डेव्हलपिंग इट इन टर्म्स ऑफ द सेम थॉट प्रोसेस ऑफ हाव वी वॉन्ट टू टेक इट. तुवें म्हणलें पळय कॅबिनेटा खातीर जाय पडलें, कॅबिनेटा खातीर कित्याक जाय पडलें तें सांगता तुका. Speaker sir, total land area is 5,854 square meters, which is there, which was being used as a park with minimum restaurant आणि बाकीचे banquet facilities. हीच facilities फुडें वता आसतना जेन्ना फुडें वेली तेन्ना people of Panjim were of the opinion that थंय कांयच हाय रायज येवचें न्ही, बिल्डींग येवची न्ही, 6 मजले येवचे न्ही, कांयच जावचें न्ही, आसा तशेंच चलोवचें म्हणून हे तांची मागणी आशिल्ली. ही मागणी तांची घेवन वी एन्श्योर दॅट द प्लेस किपिंग रिस्टोरिंग द सेम थिंग्स विदाउट हॅविंग अ हाय रायज बिल्डिंग, विदाउट एनी कन्स्ट्रक्शन ऑफ गोईंग अप. वी विल एन्श्योर दॅट द प्लेस इन सिमिलर मॅनर विल बी डन रिस्पेक्टिंग द सेंटिमेंट्स ऑफ आवर पीपल वेर द चीफ मिनिस्टर इंटरव्यून अँड सेड की आसा तशेंच आसूं न्ही म्हणून. आतां हो जागो आसा तसोच आशिल्लो, कॅनॉट बी कंपेर्ड टू EDC. जेन्ना फायल फायनान्साक गेल्ली आशिल्ली
तेन्ना फायनान्स सेड की तुम्ही वाडयना कित्याक काय म्हणून. आमी वाडयल्ले 6 फ्लोर जाल्यार पणजे परत बॉब मारतले आशिल्ले आनी बाबुशाच्या आमच्या नांवार बॉब आसली आशिल्ली. इज अ लोकल MLA देर ऑल्सो. He was also of the opinion that we shouldn't have anything You which can build distracts. CRZ लागणार होता. एक मिनिट रे. CRZ लागणार. राव एक मिनिट. Which distracts anything CRZ more. लागणार आहे, So कोर्टाला speaker sir, बांधून जेन्ना आम्ही आज टेंडर केला डेव्हलपमेंट अँड मेंटेनन्स ऑफ टुरिस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर नियर पणजी फेरी पॉइंट, we are ensuring that we are not going high rise and we are going with the same thing available and ensuring that the same whoever comes in does the same type of model and runs it. ताज्या खातीर स्पीकर सर जो ताजे टोटल फायनलायज जालो अजून ताका LOA इश्यू जाला, एग्रीमेंट साइन जावना, is roughly 63 lakhs per year plus taxes. This is how it has been signed, Speaker sir, for generating revenue to the department for a property which was already generating revenue of only 27 lakhs rupees per year कितें आशिल्लो अमाउंट तो आज 63 lakhs rupees आमकां वर्साक मेळटा. स्पीकर सर म्हणल्यार 5,850 स्क्वेअर मिटर्स पणजे जमीन 63 lakhs पर इयर दिली तुम्ही आणि तुम्ही खुश तुम्ही कॅबिनेट. हांव घेतालो मरे ती म्हाकाच दिवपाची तुम्ही. तो घेवपाचो मरे कोणूय घेवपाचो मरे तुम्ही. एक म्हाका सांग स्पीकर सर 63 lakhs स्पीकर सर हाका पणजे 5,800 सर हांवें विजयान बरोबर काम केलं ताका MLA सांगचे व्हडलो पोट आणि काय ना. स्पीकर सर सादो आशिल्लो 5,854 स्क्वेअर टेंडर मीटर आसतना अप्लाय कित्याक करूना. पणजे पोस्टमॉर्टम करनाका. स्पीकर सर एक हें आहा कशे प्रोसेसान तांणी दिली ते तांचो प्रोसेस टेंडर नासता तो. आयक हांवूय वाचलां हांगा आन्सर मेळिल्लें आहा. स्पीकर सर काकुलो मॉल म्हणून आहा सगळो फामाद गोंयकार कोणूय वळखता काकुलो मॉल. काकुलो मॉल डिस्क्वॉलिफाय जाता हे हातून तो कोता घेना ताका भायर उडयतात. कित्याक भायर उडयतात ताका मेळटा 48 मार्क्स आउट ऑफ 60. डेल्टा कॉर्प म्हणून जांकां तुमी इतले हेजे व्हडले मोपा बांदूंक दितात ताका मेळटा 49 आउट ऑफ 60. VSA म्हणून कोण आहा ताका मेळटा 51 आउट ऑफ 60 आनी तुमी दिला त्रिशूल म्हणून ताका मेळटा 44 आउट ऑफ 60. म्हळ्यार 44 कमी जाले ना पूण 44 मेळ्ळो ताका अलॉट जाता. कसो अलॉट जाता कित्याक तुमी 40 मार्क तुमचे कडेन दवरता प्रेजेंटेशनाक. ते प्रेजेंटेशनान हे सगळे फेल जाता. जे डेल्टा कॉर्पाक तुमी 3 लाख स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट करून दितात काय कितें व्हडलें हें बांदपाक ते फेल जाता. क्वेश्चन कितें स्पीकर सर म्हजो सिंपल क्वेश्चन हो जो अलॉटमेंट तुम्ही केला तो सेंट्रल विजिलन्स कमिशन गायडलायन्सान पास जाता. सांग म्हाका जाता जाल्यार. स्पीकर सर हो तुम्ही अलॉटमेंट जो केला 60-40 60 मार्क्स हे आणि प्रेझेंटेशनाक कशें आणि 63 लॅक्साक येदी व्हडली प्रॉपर्टी दिल्या ती तुझी सेंट्रल विजिलन्स कमिशन गायडलायन्सान बसता काय म्हणटा हांव. मंत्री आन्सर द्या. स्पीकर सर जेन्ना कोण एप्लाय करता एवरीबडी बाब विजय सरदेसाय ऑल्सो थ्रू हीज वेरियस कंपनीज कुड हॅव एप्लायड फॉर दीस पर्टिक्युलर टेंडर. ही डिन एप्लाय. आज ताका इन्फॉर्मेशन ताणें जें घेतलां ताज्या प्रमाणे टेंडर सिस्टम वॉज व्हेरी क्लियर. QCBS जेन्ना करता आमकां क्वॉलिफिकेशन क्रायटेरिया पळोवन करची पडटा. तशें पळोवंक गेलो जाल्यार फाल्यां डेल्टिनाक समज मेळिल्लें वोत उबो रावन म्हणपाचो उठून तुमी डेल्टिनाक सगळें दितात म्हणून. विजय सरदेसाय. Speaker sir, the process is very clear, very transparent. After the marking system, तुजो फायनान्शियल बीड आसता. फायनान्शियल बिडा प्रमाणे जे क्वॉलिफाय जाता तांकां फायनान्शियल बीड ओपन करतात. त्या फायनान्शियल बिडाक कोण ताका मेळटा ताका तें मेळटा. आतां मेळटकर सगळें जातकर हो विशय हांगा करच्या पेक्षा ही शूड हॅव हिमसेल्फ पार्टिसिपेटेड एंड सेड आपूण तुका 50 कोटी वर्साक दिता म्हणून. स्पेसिफीक क्वेश्चन आसलो सेंट्रल विजिलन्स कमिशन गायडलायन्सान हो जो तुम्ही प्रोसेस केला तो बसता. 40 मार्क तुम्ही दितले तुमकां जाय ताका. जो मनीस पास जाला डिस्टिंक्शनान तो तुमचे कडेन फेल जातलो आनी तुमकां जाय ताका तुम्ही दितले. हे गणित बसता काय म्हणटा. 40 मार्क तुम्ही दिता सगळ्यांक तुम्ही फेल करता तुका जाय ताका तूं 40 40 दिता आनी ह्या सायडीन तूं मार्क पडटा ते भायर उडोवपाचे. CBC गायडलायन्स केन्ना येता ताणें सांगूं न्ही म्हाका. आमी जेन्ना टेंडर सिस्टम फॉलो करता अँड वी आर गोईंग बाय मार्किंग सिस्टम ऑफ द टेक्निकल अँड फायनान्शियल तुका CBC गायडलायन्स हातून कितें येता आनी CBC कित्याक लागता. CBC 100% जातलेच तें. इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ बट पुटींग दॅट CBC हियर आय वॉन्ट टू नो फ्रॉम आवर हॉनरेबल MLA who's put it up CBC हांगा कित्याक लागता. ऑन वॉट स्पीकर सर प्रोसिजर CBC सगळ्याक लागता. आमी प्रोसिजर म्हाका CBC लागना बायपास एनी प्रोसिजर. स्पीकर सर सुदिनान सांगचे CBC लागना म्हणून
procedure tenders bypass come under केलं. CBC. We are in procedure. All tenders come Yes, under sir, Desai. CBC. There are Yes, CBC sir. क्रॉस guidelines. होऊ नका. Speaker sir, every procedure aspect आम्ही करूनच. Whether it is law CM फाइल department, कॉल करची. whether it is Check law कर. department, CBC विजय guidelines सरदेसाई. हा काय ना whether it ते. is law department, बरं whether मला it एक is- स्टेटमेंट द्या तुम्ही राव स्पीकर सर की सीबीसी गाईडलाईन तुमका लागना म्हणून द्या CBC बघा. guidelines कशाला ते सांग मरे. द्या स्पीकर आता सर CBC guideline लागता कशाला सांग? सेंट्रल विजिलन्स Because sir, कमिशनाचे line मारली म्हणून गाईडलाईन्स जाणार. CBC गोया guidelines ऍप्लिकेबल तुम्ही ना सांग. म्हणून तुम्ही By सांगते. procedure when we are doing, it is not a Next question of one. student, start question number 2. Speaker sir, it is not the question of one Ponji Park or one Kolwa property. The procedures followed which are there are which are sanctioned guidelines which we follow. Yes. I mean, Start question number to ask question number 2C. 2C. Judge. Because answer is as per cyclostyle. Because, sir- I mean, computer sheet. Speaker sir, हे आता I am raising one issue. हांव पंचायत मेंबरांक फॉरलोय ना. I am nobody to give them a character certificate. They get elected back again if they are good. आता what has happened is कोण येता पंचायतांत सेक्रेटरी सरपंचाक काडटा व्हिडिओ काडटा आनी व्हिडिओ वायरल करता. तो व्हिडिओचेर कितें उलयता ते पंचायत मेंबरा फॅमिली आहा ते सरपंचाक कोणें जालें आहा कोण म्हणटा पयशे केले कोण म्हणटा हें केलें पयशे नासता पॉलिटिक्स जायना आनी पॉलिटिक्सांत कोण पड पयशे करता आनी लोकांचे म्हणा तो गारोयता. इट इज व्हेरी क्लियर. आतां स्पीकर सर वॉट आय वॉन्ट टू नो हें आतां पंचायत मेंबरांक व्हिडिओ काडप इन व्हिडिओ तेंकोवप कितें चल्लां. समवेर दीस हॅज टू स्टॉप. एलिगेशन कितें एलिगेशन व्हडलीं इलेक्टेड रेप्रेझेंटेटिव्ह ना ते मनीस येताय आनी एलिगेशन कोत्ताय. ना ते मनीस केन्ना इलेक्शन जिखलो ना. इलेक्शन जिखलो ताका खबर आसा इलेक्शन म्हणल्यार कितें तें आनी उलोवप कितें कोण हो येसलो कोण तो येसलो आनी उतर कितें ही भाशा कितें. तुका प्रोसिजर आहा तुका you have your all rights to complain. You have your rights to go to the different agencies if your work is not done. What I'm saying is, when this will stop, and what action you take? Will these viral videos be deleted with baseless allegations? There is no investigation. Kon kideं ulaytalo? Will this work? Will this social media, which is wrong use of social media, will it stop? I would like to know. Because how long this can take place? Character assassination, character certificate कोण दिता? Finally तू लोक इलेक्ट जाता. हे कोण दिवपा कोण न्ही? म्हाका दिसता तुवें स्पेसिफीक प्रश्न विचारला बरो. हांव म्हणटा तूं बेजीक क्वेश्चन हे बेजीक क्वेश्चन तूं केन्ना हें स्टॉप करता पंचायतान वचपाचें आनी सगळें बंद करपाचें. तुका आहा तूं भायर काड व्हिडिओ कितें कोतें कर हांव प्रॉब्लेम ना. तुजो प्रश्न कितें. मुगे एक्शन वेन यू विल स्टॉप दीस हे पंचायता येयन सरपंचांक सेक्रेटरीचेर पंचायता येयन भितर व्हिडिओ काडटा. वेन दीस विल स्टॉप वॉट एक्शन यू प्रपोज टू टेक अगेन्स्ट इट. विल यू डिलीट दोज व्हिडिओज? आय वुड लायक टू नो. विल यू टेक एक्शन टू डिलीट सच व्हिडिओज? स्पीकर सर, मान्य आमदारा रेजिनाल्ड लॉरेन्सो खबर आसा व्हिडिओ सगल्यांचेर काडटा आनी आमचेरूय काडटा सगळे मान्य मेंबर आहात आनी कसले कसले काडटा. इट इज लायक हिटींग बिलो द बेल्ट. सोशल मिडिया म्हळ्यार आज तशें जालां. आतां एक पंचायतीन तरी दीस इज वन आयसोलेटेड केस प्रत्येक कडेन तरी जातालें जाल्यार आय कूड हॅव थॉट ऑफ समथींग. बट स्टील सिन्स ही हॅज रेज द इशू इन द हावस आय विल एक्झामीन वॉट कॅन बी डन. आय थिंक sufficient laws are there to take action against the people doing such a thing. It is not, I don't need anything to be done under Panchayati Raj Act. पूण एक मुद्दम सांगता स्पीकर सर, रिसंटली तुमकां एक टायमा न्यू मोटर व्हेकल एक्ट जालें तेन्ना कशे व्हिडिओ आमचेरूय येताले तुमी पळयला. 15-year scrapping policy is only for government vehicle. I said, but center is pressing, they are pressing in all the states. पूण आमी ते पोस्टपोन करून घेयला. तरी आसतना कसले कसले व्हिडिओ अक्षरशः सारके बुरश्यो उतरां आमकां उलयला. पूण आय हॅव टू इग्नोर दॅट बिकॉज ते लोक तितलेच म्हणजे तेच कॅटेगरीचे आसता. So why should bother? Same way a punch member, why should he bother? This is the social media, age of social media. थोडे घर वापर करता जाल्यार कितें करपा जाता. So have little patience. If you specifically put a complaint to the department, अशें अशें जाला
आनी तरी करपा जाय देन आय वील डेफिनेटली टेक एक्शन. पूण स्पेसिफिकली असले सोशल मिडियाचेर येता ते बंद करपा जाय अशें जावपा ना. ना हांव तुका बंद कर म्हणना सोशल मिडियाचेर कितें तितलें पंचायतां भितर येयन. You stop that. You issue a circular where in the panchayats at least where secretary कितें जाता secretary sarpanch तूं हें कोन्ना. Nobody is keeping, nobody is listening to, nobody is keeping, allowing them or stopping them. So will you stop in the panchayat, in the office premises? Anybody coming and taking a video, maybe good or bad, inside the panchayat premises, will you not take steps to stop this issue? A circular where nobody can come inside the panchayat office. Oh, one second. Panchayat members, sarpanch tuk sangpa na. But character assassination कित्याक गो? Video बरे काडले जाल्यार problem ना. Character assassination कित्याक? कोण character assassination करपाक? बिकॉज सर ताका हांव एकूच सांगपाक सोदतां स्पेसिफिकली ऑन दॅट सिन्स इट इज अ आयसोलेटेड इन्सिडंट इफ ही गिव्स मी अ कंप्लेन आय विल सी अंडर वॉट लॉ आय कॅन एक्ट अगेन्स्ट दॅट पर्सन. पूण तुमकांय खबर आसा सगळ्या सभागृहाक खबर आसा कशे काडून लोक सगळे नेगेटिव्ह करता ते नासतना सुद्दां. माननीय मुख्यमंत्री तुम्ही Yes, sir. स्टेटमेंट I want to करता. make statement. The shocking act of gang rape and assault on 2 women in Manipur is an insult to the law-abiding civil society of the country. Firstly, being a responsible citizen of this country, and also I, the Chief Minister of Goa, my heart is full of pain and anger, and I convey the sentiment of solidarity with the victim of the unfortunate incident. I am sure that, as rightly expressed by Honorable Prime Minister Sri Modi ji, the Government of India will take the strongest possible actions against the culprit. Speaker sir, ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता कोणाक तरी व्हडलें नाटक करपाचें ना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा इन्सिडन्स आनी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नक्कीच म्हणजे ताजेर स्ट्रॉंग एक्शन हे अगेन्स्ट घेतले हें आमकां खबर आसा. त्या खातीर आमचो सेंटिमेंट्स हो तांच्या. स्पीकर सर 1 मिनट जे 1 मिनट सायलेंस दवरचे आमी. जालो सीएम मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केलो. 0 ओवर श्री विरेश बोरकार. येस तुम्ही फक्त स्पीकर सर मेन्शन करा. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans who are working and those visiting Goa Medical College and Hospital and all students traveling to Kujira School Complex has the area in front of the hospital compounds and subway at Bambolim is flooded due to heavy rainfall. Speaker sir, JMCच्या भायल्यान सर्वीस रोड आसा उदक भरलें आसा खूप गरजेचें आसा ते सॉल्व करपाचें आनी तो मेन प्रायम रोड आसा हायवेच्या सायडीक NH66 च्या सायडीक. ना कांय नाका. येस एल्टन डिकोस्टा. तेणे पळय सांगला पळय तेजें उतर दिता न्ही एकूच सेकंडान दिता. तो पळय सांगता उदक भरता पळय इट इज फॉर वेरियस रिजन्स. थंय अंडरग्राउंड केबलिंग घातले गटर ब्लॉक जाला तेजेर काम चालू आहा ते इश्यूज ऑलरेडी. श्री एल्टन डिकोस्टा. Because of fear and anxiety in the minds of general public regarding the income certificate for widow pension DSS scheme, it is mandatory to show income of the family below 24,000 to avail these schemes. The income limit should be raised to at least 2 lakhs instead of 24,000 to provide more accessibility for the deserving persons. श्री क्रूज सिल्वा. Fear and anxiety in the mind of SC, ST and OBC eligible candidate aspiring to take admission for postgraduate programs of GMC and dental college were non-implementation of reservation for SC, ST and OBC candidates despite notifying circular to that effect as counseling session for admission is likely to be announced at any stage. I strongly demand that these reservation rules ensuring a fair and transparent manner of admission to all candidates be notified and implemented urgently for giving admission in academic year 23-24. Sir, श्री विजय सरदेसाई. Fear and anxiety in the minds of the people, especially physically disabled and senior citizens who face hardships to access the existing civil and criminal courts in Margao and Panjim due to lack of elevators, lack of parking space, lack of clean toilets. I call upon the Minister to address these issues as a matter of urgency that the people visiting the courts, especially physically disabled, senior citizens, lawyers and general public can access the justice system with dignity.
Sri Venji Vegas. Fear and anxiety in the minds of all the farmers all over Goa, as the agriculture department has sent letters to the farmers saying to refund 6,000 rupees towards the Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana for either not fulfilling the eligibility criteria or those who pay income tax and had applied for the scheme. It was the duty of the central government to ensure and make sure that only eligible farmers are dispersed with the scheme benefit. Due to this failure, the poor farmers cannot be held responsible to refund the said amount of 6,000 rupees. Measures the government intends to take. Sri Pramin Chet. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Sodon in Mayam constituency on account of fatal death of a person, Sri Nonu Surya Valvaikar, age 58 years, Karabat, Sodon, due to an accident that occurred on 2/5/2023, skidding from the scooter on the newly erected speed breaker, causing head injury near Gopal Krishna temple. Speaker sir, आप माय मेंशन कर Sri Sankalp Amonkar bas. Statement ये केलं तुम्ही? Sankalp Amonkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Murmagaon Taluka and Goan fishermen regarding the discontinuation of Goa valued headed tax, that is VAT, based subsidy on HSD oil, that is diesel, consumed by fishing vessel scheme. The fishermen of Goa have been largely dependent on this subsidy, and in the event of discontinuation of the subsidy, their livelihood will be at stake. The fishermen appeal to the government to revoke this notification and restore the scheme. What step government intend to take in this matter? Yes. Speaker sir, Paper to माननीय मुख्यमंत्री यांच्यानी रिप्रेझेंटेशन दिलेले असा. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's order. Yes. Sir, I lay on the table of paper shown against in today's business against Town and Country Planning Minister. लक्ष्य जी सूचना की श्री कार्लोस फेरेरा. आज बेगीन सोपोनी दोन्ही सोपोनी दोन तिन्ही सोप. आज डिमांड फास्ट सम. ओय. Honorable Speaker, श्री कार्लोस फेरेरा. fear and anxiety amongst the people of Pedeng, Kamarkazan, Akoi in Mapsa city, which falls in Aldona constituency, regarding the operation of the STP plant at Kamarkazan, which is sought to be operated illegally, which is causing the drying up of wells and sure likelihood of contamination of groundwater, thus rendering groundwater unfit for human consumption and danger of illness. The steps the government proposes to take in this matter. PW Minister. STP at Kamarkan Mapsa is yet to be commissioned. Very basis of operation of STP is to avoid contamination of groundwater. Since STP is not operational presently, there should be no fear and anxiety of the mind of people as regards to the accept of contamination of groundwater for human consumption. Drying of well is not related to STP. Honorable Speaker, this very STP in Kamarkazan, we have got RTI reply. The specific question was whether the above project was granted consent to establish. Establish is the first procedure before you go for operation. And the answer is consent to establish application was rejected. I'm placing this on the floor of the House. I'm giving one copy to the Honorable Minister. If this STP consent to establish was rejected, how is the government going ahead with this STP plant? It will be totally illegal to even continue any works on this when it is application was rejected. Please look at the reply number 1A. Consent to establish application was rejected.
आता ते कित करूं सोदतात, they are trying to connect pipes of the houses and all that. I understand the need and necessity, but this is very low lying. Please understand that this, even the pipes which have been laid on the roads, water is bubbling out and coming out like springs. And being low level, it is contaminating the groundwater. Natural water has got inside it. Forget the rainwater, we are talking even before the rain. The natural water has gone into these pipes. That means the piping work is not proper. And if this kind of works are allowed to continue and you allow to STP plant to operate, it will be a disaster over there. Speaker, sir, I have answered that the plant which was set up, I think many years back, under the JICA project. Now, whether it has got, because your question was not relating to that commission. If you had answered that, I would have put it broad. Now you have just given me something. I'll come back to you and tell you all details whether the STP had a consent to operate or no. Because you have given me right to information, you have given me. No. My question is very clear, which is sought to be operated illegally. Yeah, that's what I'm saying. It is wide enough to say it has if we have not commissioned the plant, if we have not started the plant, you can't even, the consent to establish must be to start. No, that's what I'm saying. So what I'm trying to say. Commissioning is consent to operate. Because, sir, what I'm trying to say is this question, the calling attention raised by my colleague, Honorable MLA Carlos Ferreira, which is sought to be operated illegally, is if we started it. We have not started it yet, Speaker, sir. And if it has to be started, we will take all things and to start, Speaker, sir. I'm just trying to make this clear. Your operation can start when you first have the first step, which is the consent to establish. And then you require consent to operate. It doesn't have the first step, so how can you go to the second step? They already started trial runs. That's what I'm trying to tell. See, what you have given me under right of information is whether the above project was you have given. Now, it is not specific whether the question you have asked in your RTI and what you have given me in the table of the House. With reference to application hereby, I inform you under whether the above project was. Now, which is the above project? I don't know what is. I'm making a statement. This is the same Kamarkazan. You are making a statement. I am answering on your statement only. Yeah. The answer whether the above project was granting step. Now, which is the above? There is nothing here in reference of above. I can give that. No, that's not there. That's what I'm saying. That. I will examine and come back to you because here, when you have given me something, it is above. Now, what is above the sky? No, but this is your reply of your department. I don't know, Speaker, sir. Speaker, sir, I am not aware to what is reply. So, what I am saying is, I will examine and come back to you about the consent to operate. That's very simple. I have given. Next. Speaker, sir. Fear and anxiety in the minds of the public and legal fraternity of Salsit Taluka regarding the inordinate delay in services rendered by the Office of the Sub-Registrar cum Civil Registrar of Salsit. The office handles large number of property conveyance transactions as well as notarial services and the issue of certified copies of old records and happens to be one of the highest revenue earners of stamp duty, registration fees, etc. However, the posting of 2 sub-registrars is found to be woefully inadequate as it affects time delivery of public services. For example, approval of sale deeds and NGDRS portal the portal takes abnormally long time. Action the government proposes to take because this is a significant issue and requires to be addressed. Speaker, sir, the Law Department had moved a proposal for filling up 5 posts of civil register cum sub register to the Goa Public Service Commission. However, the Commission recommended only 4 names for filling up the posts of civil registration cum sub register. Further, only 3 candidates out of the 4 have given their acceptance. The incidents and medical was received on 19/7/2023. The file has been moved for issuing the order for appointing of the civil register cum sub register. The government will post 1 civil register cum sub register in the office of the civil registration cum sub register Salsit immediately. In the meantime, the 2 civil register cum sub register who are posted in Salsit have cleared most of the backlog, and whatever is pending shall be cleared within the next 3-4 days, thereby ensuring that there is no inconvenience caused to the citizens.
Because that office also requires a little revamp. There is no place there. Plus the old records which are there, or rather the civil registrar which does records the other registrations of marriage and all that. Tinga, there is lokak bhurpur tras jata. So I am raising this issue. You have to solve that problem. Ek sub-registrar noy gan, plus tenge printer, tengele bare even systems which are working there are not proper. Manje teng lagum bare tras jatat. Even now with the new system wherein you have to first submit your draft, you have to get your approval of the sale deed online. There are a lot of issues. Ek this jotar thinga enzalo, thing jotar kon gelo nimane okta. Document gin gelo, suddenly kite detail namu sarke tek katta putun datte. All these issues you have to address because general public kon eta ek sale deed korpak to bad baher sa eta. Te ek don char disa eta hasha ek sale deed korpak. Aprange time kan, push kan, sogale kon. He is spending money to come and do the sale deed or whatever, or gift deed, or could be anything, could be a succession deed. Take a last minute problem jata. All these issues, I have a feeling that you have to address it, especially the Margaon office. Or you shift the office, or shift the births and registration, other part you shift, conveyance separate kor, deed separate kor. There is no much place there also. Public also don't have place to sit down. So I would request the Honorable Minister to pay attention and focus to that office. Because as it is now, with GST being this, the government is talking of increasing revenues. How will this happen when you don't give them good service? Rather, it is essential part even as far as the state budgets and state finances are concerned. So I would request the Minister to look into this very seriously and see that the issues are solved over there. One sub-registrar plus other staff also. Computers, tengele printers, tengele net services, break down the Daigi body. So I would request the Minister to look into this and give an assurance that the people will get relief in just few days because it's not a big thing. Speaker, sir, that office has been bought by the government long back. It is there. Now shifting that office, I am not aware, but within the existing system of the office, we have improvised. And I'm sure that I will just give small figures. That every day we received around 50 to 60 drafts. Out of that, 30 to 40 are made. 30 to 40 sale deeds are made every day. Total document registered in the calendar of 23 is 3,131. Marriage correction applications received every day is 20 per day. Marriage correction appointment are 4 to 5 days. Marriage registration is 7 to 8. Declaration is 7 to 8. Total marriage registration per day received for application is 20 approximately. So all this, especially what you said about birth and deaths. See, birth and deaths, after Honorable Chief Minister has taken over, we have made entirely available online. If you click on a button and some more documents we are going to make online. And marriages, birth certificates prior to 1971, before 1969, are with the system at the register office. Otherwise, after all, birth and deaths are with the Planning and Statistics Department and with the local panchayats. We are also trying to give the rights to the local panchayats to issue the birth and death certificates prior to 1971 because some documents are not there. Only reconstruction we will be keeping with us, but we will be giving away the issuance of birth right up to the panchayat level, so that we are working on. Secondly, marriage certificates and all documentation which is there in the sub-register. Scanning we are doing. We are going to remove that. We don't want to keep. We are giving to archival department if we require archival content. Otherwise, we are scanning and putting the entire system. In future, we do not want to keep any books in our offices. We want to do a system where entire document which will be scanned and kept in the storage. And we don't want physical copies because it is a problem of keeping, because you are aware that all documents, all these papers will wither out after some time. So we are making provisions of seeing that people are not harassed. I think after Honorable Chief Minister has taken as Chief Minister and I have been appointed, all the lines in Salsett people issue curse have gone. That you should appreciate. No more people are there in line for birth and that you are not telling me. But there is a lot of things which have improvised and we are still improvising. Honorable Chief Minister is aware. We are working. There is a budgetary provision which is made. IT Minister, we have taken 30 crores from him where we are digitalizing from the central fund. So the process is on and I can assure you that whatever best way we can
give people, because Honorable Chief Minister, myself, dream that we should make people for registration at their houses. And then maybe over a few months, people will not have to come to the registration department to register inside the registration office, because we have sent a bill in the last assembly, if you remember. We had made a bill and sent to consent because it is a central legislation. And somehow we are following it up. We have not got that bill vetted from the center yet. I will take Honorable CM's help and maybe we will make a visit to get that, because we want to make digital. And to make digital, we have to change the law. For what we had made a bill in the last assembly, it is sent to the President's assent, which we have not got. So we are following up on that, and we are trying to make this department a department which is free from all problems. Means people should not come there. We will get everything at their click of their button. This is what Honorable Chief Minister and I desire to do. Because, sir, I will I would say I'm not an IT expert. Nor do I have much knowledge about our team, but I want to only tell the Chief Minister, Honorable Minister, that it is not enough to only have everything record digitalized. Because what has happened after digitalizations, everything has been hacked. And there are companies like main companies who are in computers could not even retrieve those documents. So don't think only digitalization will help. Even physical, hard copies you require. This is one part. One second. No, I will tell you before you go to the next topic. Let me finish. Speaker sir, I'll just tell you and then I'll sit. See, whatever we are taking, that people who hack, ते जावचे ना. तेका आमी फ्लिच म्हणून आता जेन्ना डॉक्युमेंट आसा पळय सगळे स्टोरेज जे पयलीं खूब जागो लागतलो, आमी डिजिटल रिकॉर्ड दवरतले इन द फॉर्म ऑफ फिल्म, आनी फिल्मान आमी करून दवरतले. तो कितें सांगता तें म्हाका खबर आसा. वी विल टेक ऑल केअर ऑफ दॅट, स्पीकर सर. And appreciate करपाक जायतें हें जालां, जायतें improvement जालां, हांव ना म्हणना. With leave of the speaker, may I just only place this copy of the application to the Honorable PWD Minister? Only that. Yes. I would only, I would also like to appreciate there are a lot of improvements. Not that there are no improvements. He said that it is, I have not appreciated him. I want to appreciate him also for making a lot of changes. Everything will be done, but end of the day, जे सेल्डिडांक येता, तांकां त्रास जाता. तेंगेले डॉक्युमेंट एक पाटी हें जालें, फायनल जालें आनी डेट फिक्स जाली. जे दिसा ते दीस मागीर कितें डिस्क्रिपन्सीज आहाय त्यो एड्रेस जायनान तांकां पत्ते वचपा पडटा. So I want these to be addressed. All other things. And the second point is digitalization alone will not help. The previous records what are there, which have been now transferred and made digital, have to be maintained. Somehow it cannot be destroyed. It has to be put in the archives, it has to put somewhere else. Office, I am not saying you shift the office or nothing. You can do improvements in the same office because you can be conservation of space. All this I'm bringing. And at the same time, I would request the Minister, whatever changes you have done, even sale deeds to be done at home, like for example, even deeds person succession deeds, gift deeds, that is a good system because you can do online. But I would request the Minister, you put whatever it is. Or sogli safety measures gun person hexal, so we need to, because these are the main records which will be used for posterity. Thank you, Speaker. Speaker sir, honorable colleague does not have to worry. I am aware of what I am doing and I can assure him that all these thoughts will be taken care of. Number two, there was an issue about people coming for appointment after giving approval. That also has been rectified, Speaker sir. That appointment slot is kept for him or her who has taken, and if there is any shortfall in documents, they can address it there, and our system is uploaded there. I have already done it, Speaker sir, you can check it for you. Thirdly, there are places where Tatkal system we have started, so that you pay a little extra, you get Tatkal slot. Now, shortly we are going to start Super Tatkal by paying 50,000 rupees who wants immediately, because revenue has to come to the government. So it is not right, but people's pressure is so much. My honorable colleagues are only calling me that the slot is not available. Then what do we do? So I will tell my honorable colleagues that 50,000 slot is available, you please take it. So I am doing that, Speaker sir. So pressure comes in so much because people want. Let me finish. See, Speaker sir. Speaker sir, but then that is the way it is. Viresh Borkar. तात्काळ आहा, सुपर तात्काळ म्हणून आसा. आतां तातूंत थोडे मनीस अशे आहा जे तूं तात्काळ कर, सुपर तात्काळ कर, ते कांय करीत ना. मागीर तुका फोन मारचोच पडटा. मागीर तांचे कितें करता तूं? Speaker sir, नो प्रॉब्लेम आहा. इट इज ऑल्सो ऑफ इंडिविज्युअल्स. Honorable colleague. सर 50,000 रुपया. Speaker sir,
आमी नॉर्मलाचे जे नॉर्मल प्रोसिजर आसा ते करता. एक सब रजिस्टरान 16-18 स्लॉट आसता आनी ते बूक जाता. आतां कोणाक एमर्जन्सी जाय आमी तत्काल चालू केल्ले 10,000 रुपया दिवन. तेही बूक जाता तर सुपर तत्काल कित्याक करूंक पडटा. आनी म्हाका हांव ऑनरेबल MLAक सांगूंक सोदता की सपोज जर ते अपलोड जावन जायना म्हाजे नोटिसा आड, आमचो जर तत्काल सिस्टम इतलो बरो चलता की डॉक्युमेंट्स एट सर्टन टायम बिफोर 2 o'clock दिवपाक जाय. मनशा मना व्हरता हांव कित्याक थोडे मनीस आहा तुमचे की जे हू जस्ट डोंट मूव. ना म्हाका दी न्ही. रस्टेड. I monitor, I have got a dashboard, I monitor every day. My office also monitors and I know what is happening. Thank you. Sri Viresh Bulkar. Speaker sir, I stand to move my private member resolution. Speaker sir, to move the following resolution. This House recommends the government for developing an employment policy where job security is ensured to contract staff employed in government departments and corporations for more than 5 years. Yes. ठराव सभागृह मुखार आसात. उलोवपाचे उलया तुमी. पयलीं उलोवन तो. तुका कितें उलोवपाक जाय तें उलय. Okay. Speaker sir, as per Economic Survey 2022-23, Director of Planning, Statistics and Evaluation. इथून Speaker sir 11th आणि 12th 39,524 हे भुरगे ह्या वर्सा पास आउट जाल्ले 2022-2023. दर वर्सा 20,000 स्टुडंट SSCक पास जाता. सगळे स्टुडंट जे आसा ते आमचे कॉमन बॅकग्रावंडांच्यान येता आनी तेंची जी फॅमिली आसा, जो पेरंट्स आसा ते खूब त्रास घेता तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक. आनी गोंयान एक जॉब मेळटलो नाल्यार सगळ्यांक खबर आसा कितले डिफिकल्ट टास्क जाल्ले आसा ते. हें इजी उरलेलें ना. खूब त्रास काडचे पडटा कारण हांगा सद्याक प्लॅनिंग सारकी ना जावं हांगा सपोर्ट सिस्टम जो मेळपाक जाय तो सपोर्ट सिस्टम सारको ना. स्पिकर सर, आयज भुरग्यांक जॉब ना म्हूण भुरगे गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा तेजेर कामाक वयता. स्पिकर सर, आयज म्हाजें रेजोल्युशन हे गव्हर्मेंटाचे जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा, जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ गव्हर्मेंटान घेतलेले आसा तेंचे बाबतींत आसा. स्पिकर सर, आमच्या गोंयांत सद्याक सगळे डिपार्टमेंटांनी धरून ऑलमोस्ट अरावंड 13,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा. हेचे पयलू खूब फावटी जेन्ना एक्स CM आसलो मनोहर पर्रीकर तेणें 5 मार्च 2014 तेणें सांगलेलें की एक पॉलिसी हाडटलो म्हणून जी हे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तांकां रेगुलायज करपाक लागून. मागीर तीन वर्सां जालीं कांयच जावंक ना. तेजे नंतर परत 3 वर्सांनी जुलाय 2017 परतून CM मनोहर पर्रीकरान परत आश्वासन दिलें, ह्या सभागृहान आश्वासन दिलें की आमी एक रेगुलायजेशन करपाक लागून कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफांक परत पॉलिसी हाडटले म्हणून. आनी ती पॉलिसी विथीन 6 म्हयन्या भितर एक्झिक्यूट जातली आनी ती चालीक लागतली म्हणून. तें जालें. मागीर परत एप्रील 2018 परत सेम जालें. परत सांगलें की पॉलिसी हाडटली म्हणून, परत चालीक लायतली म्हणून सांगलें, पण ती फुडें चालीक लागोकूच ना. आनी थंय एक मेन्शन केल्लें की फक्त लिवेर जे कोण आसा तांकां रेगुलायज करची ना म्हणून. परतून एकदां हे फावट एक आश्वासन परत करता की रेगुलायज करता म्हणून वर्सांची वर्सां वयता. आतां नेक्स्ट मन्सून सेशन 2018 आनी एक घोशणा जाली, कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स टू बी रेगुलायज इन सप्टेंबर 2018. ह्या दिसा पॉलिसी हाडटले आनी परत रेगुलायज करतली म्हणून सांगलें. 2014 जालें, 2017 जालें, 2018 जालें आनी आतां 2023. सेम सरकार आसा, सेम डबल इंजीन सरकार आसा, वयरूय तो आसा, सकयलूय तो आसा. सो दोनूय सरकार आसून बसून आजून पर्यंत गोंयकारांक जें आश्वासन दिता तें आजून पर्यंत कित्याक पायना आनी आजून पर्यंत जो गोंयकारांक रायट मेळपाक जाय तो आजून पर्यंत कित्याक मेळना, हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. स्पिकर सर, आयज थोडे डिपार्टमेंट्स आसा, PWD, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, एड्युकेशन डिपार्टमेंट, कदंबा,
हेल्थ डिपार्टमेंट, WRD, स्कील डेव्हलपमेंट, एग्रीकल्चर, GHRDC हे कितलेशे डिपार्टमेंट आसा तांकां 10 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं, आजून रेग्युलायज केल्ले ना. स्पीकर सर, कितलेशे जाणांची एज पासून वेळा गेले, म्हटल्यार थोडे रिटायरमेंट पासून जाले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, थोड्यांची रिटायरमेंट पासून जाला, म्हण तांकां रेग्युलायजूच जावना. ते आशेन बाबडे रावले की आमी केन्ना तरी रेग्युलायज जातले म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना एक मनीस एक काम 10 ते 15 वर्सां करता, ताका खंय ना खंय एक अपेक्षा आसता की आपूण रेग्युलायज जातलो म्हणून, केन्ना ना केन्ना रेग्युलायज जातलो म्हणून. बट आयज अश्यो जो नेचर क्रिएट केल्लो आसा, जॉब आसा तो टेम्पररी, जो टेम्पररी स्टँडर्डाचो जॉब आसा म्हणून, आनी रेग्युलायझेशन जें आसा तें जायत ना. स्पीकर सर, आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हारगाय कितली वाडल्या ती. दिसान दीस म्हारगाय वाडलेली आसा. तशेंच तुमी पळयता आसतले जाग्यांचो जो प्रायस आसा तो गोंयकारांच्या हाती भायर गेल्लो आसा. तशेंच रेंटाक वचून रावतलो, जावं रेंट पासून फारीक करतलो, नाल्यार ते रेंट पासून फारीक करपाची इतली पासून परिस्थिती गोंयकारांची जाल्ली. तुका अजून कितली मिनटां जाय मांडपाक? म्हाका एक 10 मिनटां जाय पडटली. 10 मिनटां? ना, हांव काबार करता. जाले एक 10 मिनटां. नाही नाही, आता ताजो मांडपाक म्हणटा. सभागृहाचें कामकाज एक 5 मिनटांनी वाडयता. मांड. 10 मिनटां वाडय. तुझे विशय म्हणपाक. तर सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. स्पीकर सर, 5 मिनटां वाडय, कंप्लीट करता. He has put it in his mind.